सगळीं उबी रावुया आनी देवाचें उतर आयकुया. जुआंचो आवेशवर 14वो ओळ 8 ते 14. देवाच्या उतरान जेजू आमकां सांगता, हांव बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे आसा. होच देवाचो संदेश आतां आमी आयकतल्या. जुआंचो 14वेस्वर 8 ते 14 वळ पर्यंत. फिलिपान ताका म्हणलें, सोमिया, आमकां बाप दाखय. इतलेंच आमकां पुरो. जेजून ताका परतिपाल केलो, फिलीप, इतलो वेळ तुमचे सांगाती आसा आनी अजून तुमी म्हाका वळखना? जीं कोण म्हाका पळयतात तीं म्हज्या बापाक पळयतात. तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणूं येता? हांव बापा सोवें आसा आनी बाप म्हजे सोवें आसा म्हूण तुका भावार्थना? जें कितें हांवें तुमकां सांगता तें हांव म्हजेच अस्तोंगी उलयना, पूण म्हजें सोवें आसा तो बाप आपलीं कर्तुबां करीत आसा. म्हजेर भावार्थ धरात. हांव बापा सोवें आसा आनी बाप म्हजे सोवें आसा. कर्तुबांक लागून तरी भावार्थ धरात. खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता, जीं कोण म्हजेर भावार्थ धरतात तीं हांव करता तीं कर्तुबां आपुणूय करतलीं आनी ताचे परस श्रेश्ठ कर्तुबां करतलीं, कित्याक हांव बापाशीन वेतां. तुमी म्हज्या नांवान मागशात तितलें हांव करतलों आनी अशी पुता सोवें बापाक मोहिमा मेळटली. तुमी कितेंय म्हजे नांवेन मागशात जाल्यार हांव तें करतलों. देवाचें उतर हें. सगळीं बसुया. आयकल्ल्या देवाच्या उतराचो नियाळ आतां आमकां आमचो पाद्र विगार फादर ऑर्लांडो आमकां दितलो. फिलीप म्हणटा, आमकां बाप दाखय. इतलेंच आमकां पुरो. पूण जेजू ताका बापाची वळख दितालो आनी म्हणटालो, हांव वाट, सोत आनी जिवीत. कोणूच बापाची वचना पगोर म्हजे वरवीं. तुमकां म्हजी वळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाची वळख तुमकां आसतली आसली. आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखला. अशें जेजू शिकोवन दिता आसतनाच फिलिपान म्हणलें, सायबा, आमकां बाप दाखय. इतलेंच आमकां पुरो. आनी जेजू म्हणटा, हांव इतलो वेळ तुमचे सांगाता आसा आनी आजून तुमी बापाक वळखना. जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता. जो कोण म्हजें आयकता तो म्हज्या बापाचें आयकता. आनी जें हांव सगलें कोत्तां तें बापाच्याच नांवान आनी बापाच्याच ओस्तोंगी हांव करतां. हांव आनी बाप एक. हांव बापा सोवें आसा आनी बाप म्हजे सोवें आसा. कर्तुत्वाक लागून तरी सोत मानात. आनी जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता, हांव कोत्तां तीं कर्तुत्वां आपुणूय करतलो. तांचे परस श्रेश्ठ कर्तुत्वां करतलो, कित्याक हांव बापाशी वेतां.
आनी तुमी म्हज्या नांवान बापा लागीं मागशात तितलें हांव करतलों. अशें पुता सवें बापाक मोहिमा मेळटली. आनी तुमी कितेंय म्हजें नांवी मागशात जाल्यार हांवूय तें करतलों. काय बरीं जेजूची उतरां आमकां धीर दितलीं, आमकां भावार्थ दवरूंक आपयतलीं, न्हूच आपणाचेरूच पूण आपल्या बापायचेरूय. हांव आनी बाप एक. जेजू बापा थान आयलो आनी बापाय थंय वेता आनी वेचे आदीं म्हणटा, हांव वाट सोत आनी जिवीत. कोणूच बापाशी वचना भोगोर म्हजे वरवीं. बापाशी वचपाची जेजून आमकां वाट दाखयली, वाट शिकयली, देख दवरली. जेजू जालो आमकां बापाचें सोत परगटूंक आयलो आनी हें सोत जेजूनय आमकां शिकयलें. हांव आनी बाप एक. जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता. जो कोण म्हजें आयकता तो म्हज्या बापाचें आयकता. जो कोण म्हजे लागीं मागता ताका सगळें मेळटलें. म्हजेर विस्वास दवरात, भावार्थ दवरात, इतलेंच पुरो. तोच बाप आपल्या पुता वरवीं ताणें आमकां जिवीत दिलें. आनी तो जेजू म्हणटा, हांव सुबामपणी तुमकां जिवीत दिवंक आयला. आनी आज जेजू सवें बापाचें जिवीत आमी अनुभवता. बापाचो मोग आमी अनुभवता. बापाची दयाळाय आमी अनुभवता. ह्या जेजू वरवीं तो आमकां बापाशी वचपाची वाट, सोत आनी जिवीत. म्हूण जेजू आमकां आयच्या दिसा आपल्याचेरूय विस्वास दवरूंक आपयता. आपल्याचेरूय भावार्थ दवरूंक आमकां आपयता. तर आमचो भावार्थ देवा सवें, बापा सवें, जेजू सवें अदीक थीर करुया, घट करुया. ताचेर उतराचेर विस्वास दवरुया आनी ताचे जिविताचे वाट, सोत आनी जिवीत जेजून आमकां ही वाट शिकयल्या, दाखयल्या आनी स्वता आमकां परगट केल्या आनी जें जिवीत आमकां दिवंक आयलां तें आमकां सगल्यांक सुबामपणी मेळूं म्हूण मागुया. शेवटाचे गीत घेवया. हिम नंबर 69, संस्काराक इतल्या वट्ट्या, पेज नंबर 36. संस्काराक इतल्या वट्ट्या, साष्टांगीत नमन करता, सोडून दिवनांतल्यो विधी, सेवा नवोदता, सैमाचे विशय आमचे,
Papa, soy mortificio e vida, priticia Papa kamcha, soy timot potataja, morgodun kazatora, oduya bakaroya, usolya tanche modla, mogaja povitatmya, soskarku kakti pona, mandiuya sasna sasna. Amen. प्रार्थूया. देवा एका ओजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मोरणाचो उगडास करून दवरला. तो तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तामून आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेता आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणान. Amen. गीत घेऊया बो मोगाल माय. पान 72. Mogalmai, amche tai tora, korsa hakanta, tastupa. O mogalmai, amche tai tora, korsa hakanta.